बोलावा विठ्ठल हो कार्यक्रम जेन्ना आमी हांगा सुरवात केल्ली त्या वेळाचेर असो खंयनाच विचार नाशिल्लो की फक्त हांगासर भजन आसतलें किंवा विठ्ठल नामाचो गजर आसतलो आनी तातूंतच फक्त ते पळोवपा खातीरच लोक येतले म्हणून. ताजे फाटलो मेसेज इतलो आशिल्लो की त्या निमतान भितर आमच्या सनातन वृत्तीन भितर येणारे जे पळय नवी पाळी आसा नवी भुरगीं आसा तांकांय हळू ह्या दृश्टींतल्यान भितर कितें तें पंढरपूरची वारी कितें तें कळपाक जाय आशिल्लें तांकां कळपाक जाय. कारण आतांच्या भुरग्यांक रोखडेंच कळटा रिल्सां गुलाबी साडी ओट लाल लाल किरिलां किंवा आनी कितें. पण पंढरपूरच्या निमतान भितर कित्याक लागून आयज किंवा फाल्यां एकादस आमी करतात साजरी करतात हें कोणाक खबर ना. तो फाटलो उद्देश आशिल्लो. उपास कित्याक करपाक जाय. फुडल्या वर्सा बोलावा विठ्ठल त्या वेळार जाल्लो तसो करपा खातीर हांव मातशें लक्ष घालतलो इतले अजून गजाली दिता. बोलावा विठ्ठलाच्या निमतान आमचे भितरले सगळे रोग आसा ते पयस वचचे. आमचे एक हातून भाशेन कळपाक जाय म्हणून म्हणटा की देव खंय फाल्यांच्यान न्हिदपाक वता. देवशयनी एकादशी इतले एक सुंदर विचार आसा तो पळयात. शेतकरी कुटुंबान हो विचार हो कित्याक लागून घेतलो की फाल्यांच्यान देवा आपण तुझे शेवटचे दर्शन घेवपाक आपूण आयला फाल्यां. फुडले 4 म्हयने म्हाका टायम ना कित्याक शेत रोवपाक जाय नडणी बिंडी सगळी करपाक जाय. त्या वेळाचेर म्हाका त्या गडबडीन कामाच्या हातून तुझं तें ध्यान करपाक आनी तुजें नांव घेवपाचो विसर पडटलो. त्या पेक्षा आयज आपूण तुजें दर्शन घेता आनी आपूण वता आनी बद्द मागीर आमच्या कोंकणी भाशेन आमी तुळशी लग्ना भितर थोडे व्हडल्यान म्हणटात गोयना गोयना तो अशी गोविंदाचो शब्द गोविंदा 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 गोयना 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 जालो आनी चिरमुले वयर आनी कितें देव आतां न्हिदलो तो उठ त्या दिसा तो उठ्ठा. त्या वेळाचेर आमची नडणी ते सगळे चालू आसा शेतांतले सगळे भात सगळे घरान येवपाचो प्रसंग आसता सगळे सोंपिल्ले आसता. कितलो सुंदर विचार आसा. हे विचार लोकां कडेन पावोवपा खातीर हे सगळे कार्यक्रम आसा. म्हाका दिसता यंगर जनरेशना कडेन तितलेच नेटान वतले अशी अपेक्षा करता. आयज रवींद्र भवनान बरें एक पावल फुडें घेतला की आषाढी एकादशी निमित्त आयज बरें गायनाचो प्रोग्राम दवरला आनी अशा ह्या कार्यक्रमाची खूप गरज असता. कारण आमची जी संस्कृती ही सदांच टिकोवपा खातीर अशे कार्यक्रमाची खूप गरज असता आनी आमच्या आर्ट एंड कल्चर ह्या कार्यक्रमा खातीर खूप गोंयभर मदत करता आनी त्या खातीर आर्ट एंड कल्चराचे हांव आभार मानता. आनी अशेच कार्यक्रम सदतीत जावचे जेणे करून आमची जी संस्कृती आमची जे जमिले सगळे विठ्ठलाचे भक्त पाहुणे भयणी. कार्यक्रम हो सुरवात पयली दामोदर एक चेअरमॅन आशिल्लो त्या वेळार जाल्ली आनी अत्यंत मोठ्या प्रमाणाचेर जाल्ली आनी एक वेगळे पद्दतीचें रूप त्या कार्यक्रमाक त्या वेळाचेर आयिल्लें. म्हाका खात्री आसा आज पयले खेपेक राजू पालक आनी ताच्या कमिटीन फुडाकार घेवन हो कार्यक्रम आयोजीत केलो. फुडल्या वर्सा राजूभाई हांवें म्हणलां दामोदर लक्ष घालता म्हणटना फुडल्या वर्सा जो कार्यक्रम जातलो तो अभूतपूर्व असो कार्यक्रम जातलो अशी गॅरंटी तुमकां आमी दिता. कारण अत्यंत बरो मोठ्या प्रमाणाचेर लोकांचें पार्टिसिपेशन करपाचें. चंद्रभागे तटी
चालना नामाचा गजर, चालना नामाचा गजर, चालना नामाचा गजर, नामाचा गजर, नामाचा गजर. हे अवघे गरजे पंढरपूर. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.